मोगाच्या बा भयणीनो, तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागता. आयच्या पयल्या वचपांत आमी पळयलें जुजे इजिप्तांत व्हडलो अधिकारी जावन आसा. ताच्या भावांनी ताका विकल्लो आनी आतां बरगाल पडल्या वेळार जुजेचे भाव इजिप्ताक येता दानी हाडच्याक. आनी दानी हाडूंक आयल्या वेळार जुजे आपल्या भावांची वळख धरता आनी आपणाची वळख करून दिता. तशेंच आपल्या बापायक जाकोबाक आनी कुटुंबा समेत इजिप्ताक आपोवन हाड म्हणून आपल्या भावांक तो सांगता. आनी जाकोब देवाचो आदार मागता आनी देव ताका दर्शन दिता. इजिप्ताक वचूंक भियेनाका, थंय हांव तुजी संतत वाडयतलो, हांव तुजे समेत आसतलो म्हणून देव ताका भरवसो दिता. आनी अशें जाकोब सगळ्या कुटुंबा सांगाता इजिप्ताक येवन वस्ती करता. थंय ताची संतत वाडता आनी उपरांत पारावाच्या गुलामपणांत तीं पडतात. उपरांत सिरेस परदेव म्हणजे धाडयेन तांकां गुलामपणांतल्यान सोडोवन बसयल्ल्या गांवांक परत हाडटा. तर हे वचप आमकां व्हरतो संदेश दिवन आसा. पळय आमी ह्या संवसारांत जिवन आसा, आमी पाताळ केल्या वेळार आमी देवचाराच्या गुलामपणांत आनी पातकाच्या गुलामपणांत आमी पडटा. देवान आमकां पातकांत पडल्या वेळार तशें नाश जावंक सोडून आपल्या पुताक ह्या संवसारांत धाडला आनी जेजून येवन क्रुसार मरून आमकां सर्वां पातकांतल्यान सोडयला. अशें जेजू ह्या संवसारांत आयला आमकां पातकांतलें सोडोवन येवन सर्गेच्या राजाक साबीत पावोवच्याक. असलो संदेश हें पयलें वचप आज आमकां दिवन आसा. तशें आयच्या बांजलांत आमी पळयलें जेजू आपल्या आपोस्तलांक आपल्या मिसांव कामाक धाडटा आनी धाडटना तांकां तो सांगता, सुण्या वखटा मदें शेळयां धाडल्यार बरी हांव तुमकां धाडटां. सर्पा बरी चतूर आनी पारव्या बरी सादे बळे जया म्हणून तांकां ही बुधबाळ सांगता. वय जेजून आपल्या आपोस्तलां मिसांव कामाक धाडलें आनी तांकां सांगलें, सादे बळे जावन खालते जावन वचा. कितले तुमी सादे बळे खालते जातात तितलें तुमी म्हजें मिसांव काम बरे भशेन करूंक शकतात म्हणून तांकां तो कळीत करता. तशेंच म्हजें मिसांव काम करतना तुमकां दगदणे मेळटा, त्या दिसा सर्पा बरी तुमी चतूर रावा म्हणली चत्राई तांकां दिता. अशें जेजू आपल्या मिसांव करचें तितलें सुलभ म्हूण सांगिना. बगर आपणाचें मिसांव करतना तुमी तुमच्या सक्तीचेर हुंदर रावूं नाकात. तुमी म्हजेर तुमी हुंदर रावा, म्हजेर तुमी बरवसो दवरा म्हणून तांकां हो संदेश पाठयता. अशें आमी सादे बळे खालते जावन गेल्यार सर्पा बरी चतूर जाल्यार आनी जेचेर बरवसो दवरूंक येन आमी जेचे मिसांव आमी करूंक गेल्यार आमचें मिसांव सुपाळ जाता. असलो संदेश आज जेजू ह्या वांजेलांत आम्हा सर्वांक दिवन आसा.